फाटल्या वर्षा सप्टेंबरात स्वच्छ भारत मिशना अंतर्गत सावड्या घाली कोयर व्यवस्थापन उपकरण अजून चालीक लागपाची आसात। वेचणुकेक लागून खंय कळाव झालो पण सांगता नव्यान स्थापन झाली पंचायत आता सावड्याचो कोयराचो प्रश्न सोडोवपाचो मार्ग सोदता। कोयर व्यवस्थापन पंगड स्थापन केला आणि फुडल्या कृती मार्गाचेर चर्चा करपाक बसका जातली खंय। वापरूंक नाशिल्ल्या उपकरणाविषयी विचारल्यार ताचेर जाप मेळोंक ना। पळयात स्वच्छ करपा खातीर आणि जे अनेक कडेन क्लिनिनस ड्राईव्ह करपा खातीर सरकार लाखांनी कोट्यांनी रुपया खर्च करता पण तो खर्च करता आणि त्याचा खर पुरेपूर खरा उपयोग जाता आणि स्वच्छते जो एक सरकाराचा जो एक हावेस आशिल्लो की स्वच्छ भारत करपाचो तो पूर्ण जाता हे अजून कोणाकूच जाणं। सावड्या पंचायतीचे सावड्या पंचायतीक एक स्वच्छ भारत अंतर्गत 1 कोटी आणि प्लास पयशे मोडून एक मशीन दिले गार्बेज तेजे हे करपाचे सेपरेट करपाचे आणि ते मशीन तसेच गेल्या सप्टेंबरात दीपक पाउसकर आणि मोविन गुदिनो हाणे जे त्या टायमार मिनिस्टर आशिले त्या टायमार ते इनॉग्रेशन केले आणि त्यानंतर त्याचं 1 रुपया यूज केलं तसेच मशीन ते डंप केले असा आणि 1 कोटी सुमारे 1 कोटी वयर जो रेव्हन्यू जो सरकार टॅक्स पेयराचो असा तो ताजो थंय विलेवाट जाल्ली असा। इतलो येतो म्हणटा त्या बरोबर त्या बरोबर 4-5 जे इलेक्ट्रीक रिक्षा आहात त्योही थंय पडलेले आसा। हातूंत हें कळटा की हें जें सरकार आसा जावं जें सरकाराचीं जें चडी खातीं आसा तीं खातीं फक्त हें करपाचें लोकां फक्त आमी हें केलें इतकें दाखोवपा खातीर करता असो ताजो हेतू दिसता की गेल्या 1 वर्स जालो हो 1 कोट्याचो रुपयाचो हो एसेट्स थंय पडिल्लो आसा आनी ताजो 1 रुपयाचो पसून वेव्हार ना। जेन्ना पयर ग्रामसभेक हाचो असो उल्लेख जालो आनी हाजे वडल्यान बोवाळ जालो तेन्ना तांच्यान सांगलें की आमी गार्बेजीची मिटींग घेवन फुडें ताजेर कितें विलेवाट कशी करपाची तो दिवपाचो काय आमकां दवरपाचो कित्याक आनी ताजो प्रश्नचिन्न जालो की जेन्ना काकोडे सारक्या 5 किलोमिटराचे 5 तालुक्या खातीर एक मोठो गार्बेज प्लांट जाता आनी इतले आसून चालू आसतना हो गार्बेज प्लांट दिवपाचें कारण अजुनूय कोणाक तातूंत ते गुलदस्त्याक बंद आसा कित्याक इतलो लागीं ऑलरेडी सरकारान डिक्लेर केले पर्रीकर सरकार सांगले हो 5 तालुक्या खातीर हो गार्बेज प्लांट जाता येदो 100 कोटी वयर जो खर्च करून काकोड्या मोठो इंडस्ट्री आनी तातूंत ते सावड्ड्या बीन इन्क्लूड आसा आनी येदो मोठो आसतना हो कित्याक केला हो अजुनूय कोणाकूच समजले ना। असो सरकाराचो जेन्ना असो पयसो वेव्हार वाय वेस्ट जाता आनी तो टॅक्सपेयराचो पयसो तो असो जावचो न्ही अशी अनेकाची मागणी आसा। तुम्ही गार्बेजा लागून एक क्लिनर हे केल्लो प्रोजेक्ट केल्लो तातूंत भितर पयसो खूप मोडिल्लो पूण गेल्ल्या सप्टेंबरा उद्घाटन झालें तसोच आसा अजून कांयच जालो तेजे इम्प्लिमेंटेशन कांय जालो कितें एक्च्युली कितें जालें लास्ट टायम आमी हो प्रोजेक्ट आमच्या पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो यांच्या मार्गदर्शना खाली तो आमकां मेळ्ळो आनी तेजे नंतर कितें जालें की आमी स्टार्ट करपाचें आशिल्लें तेन्ना रोखडेंच इलेक्शन स्टार्ट जालें तेन्ना नंतर आमचे एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट जालो आनी आतां पंचायत आतां रिसंटली फॉर्म जाल्ली आसा आनी एक्च्युली तो आमचो स्टार्ट करपाचो आशिल्लो पूण ह्या कारणा लागून मातशें तो डिले जालो। हो मागीर हो तो प्रोजेक्ट आसा तो कितें करता तुमी? सो हेजें जें डिसिजन आसा तें ऑलरेडी आमची गार्बेज मॅनेजमेंट कमिटी आहा आतां तो हांगा दवरुपाचो काय सरकारा परत दिवपाचो हेजे विशय जो सॉल्व जावपाचो तेतले जे फुडले मिटींगेक जे आमचे सगळे मेंबर जेन्ना जॉयन जातले सो त्या वेळाचेर अशें तेजें सोल्युशन येतलें। आतां तुमकां खबर आसतलें की जे काकोड्या जे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जाल्लो आसा आनी थंय आमी विजीट केल्ले आसा सगळे पंचायती आमी नवे पंच गेल्ले आनी तेणें सांगलां की आमी तुमचे ड्राय आनी वेट हे दोनूय गार्बेज आमी घेता। एक बरी गजाल आसा की आमकां हांकां स्टोर करपाची गरज ना की फक्त आमकां एक सेग्रिगेट करून तेणें दी म्हणून सांगलें आनी इवन आमकां एक स्पॉट तुमी दीत जाल्यार ते येवन कलेक्ट करतले म्हणजे एक बरो असो जो विशय आसा तो सॉल्व जातलो आनी ग्रामसभेक आमी असो ठराव घेतलेलो आसा की कशें आहा गार्बेज मॅनेजमेंटाक पयशे जाय पडटा पूण आमकां जो फंड्स येता तो एकदम कमी येता तेन्ना प्रत्येक घराक आमी 1 रुपया अशें बसोवपाचें अशें एक फाटले ग्रामसभेक आमी रिजोल्युशन घेतिल्लें आसा आनी तें एक युनॅनिमसली पास जाल्लें आसा कित्याक सगळ्यांक खबर आहा की गार्बेज हो सिरियस एक इशू आसा आनी हो इशू येणाऱ्या म्हाका दिसता 1 ते 2 म्हयने भितर निश्चीत सॉल्व जातलो। गोवा सावड्डेकर सावड्डेच्या